गोंयांत मंत्र्याचे भाव बांदकाम करपा खातीर जायते परवाने घेनासतना बांदकाम करतात. तांच्या विरोधांत चळवळकार आवाज करपाक लागले काय मंत्रीपदाचो गैरवापर करून चळवळकारांचेर सरकारी यंत्रणा कडल्यान अन्याय करपाचे प्रकार गोंयांत वाडपाक लागल्यात. हालींच रामा काणकोणकार ह्या चळवळकारान एका मंत्र्याच्या भावान केल्ल्या बेकायदेशीर बांदकामाच्या विरोधांत आवाज केल्लो. ताचेर एका बायल मनशाच्या मदतीन मॉलेस्टेशनाची कागाळ पुलिशेन नोंद करून कादयेन घातला. रामा काणकोणकाराचेर पुलिशेन आनी मंत्र्यान अन्याय केला, कांयच करिनासतना जबरदस्ती केली म्हूण खोटी कागाळ केल्या. ताचो आनी सरकारान चलयल्ल्या दादागिरीचो गाकुवेत संघटनेन निशेध केला. रामा काणकोणकार आनी आजोजीचे गांवचे 30 लोकांचे जी खोटी तक्रार आगासी पोलीस स्टेशनाचे रजिस्टर केला ताचो गाकुवेत फेडरेशन निशेध करता. तुमकां खबर आसतले फाटी रामा काणकोणकर गाकुवेत फेडरेशनाचो एक एग्जिक्युटीव मेंबर हाणें खजान जमीन ही आयटी मिनिस्टर रोहन खंवटे हाच्या भावाची जमीन आसा इन आजोसी विलेज ताणें थंय इलिगल कंस्ट्रक्शन केल्लें हाचेर रामा काणकोणकरान आवाज उठयल्लो आनी हाका लागून रामा काणकोणकराक टार्गेट केल्लें वता ताचेर फॉल्स कंप्लेन्स फायल केल्या. हे आयटी मिनिस्टर रोहन खंवटे आनी ताच्या भावाचे षडयंत्र जावन आसा. ताका फसोवपाचो ताचें नांव घाण करपाचें ताणी हें केल्लें आसा. गाकुवेत संघटनेची सोमारा पणजेन पत्रकार परिशद जाली. पत्रकार परिशदेक गाकुवेदाच्या वांगड्या बरोबर चिंबल मंचाचे वांगडी वांटेकार जाल्ले. सगळ्या वांगड्यांनी रामा काणकोणकाराक तेको दिला. तशेंच बेकायदेशीर बांदकामाची पळोवणी करपा खातीर गेल्ले तेन्ना थळावो लोक, पंच वांगडी, पाद्री आनी पुलिसय बरोबर आसले. इतलो लोक आसतना जबरदस्ती करपाकच शकना आनी रामा तर त्या नदरेन कोणाक पळय पासून ना अशें गाकुवेत संघटना म्हणटा. मंत्री आनी ताचो भाव चळवळकारांचेर हल्लो करपा खातीर गुंडा धाडपाक शकना म्हूण तांणी आतां बायलांचो तेको घेतला असो आरोप गाकुवेत संघटनेन केला. ते म्हणटा की ट्रेसपासींग जाली. आतां जे जो सुपरवायझर आसलो तेणीच गेट ओपन करून तांकां भितर घेतलें तर ट्रेसपासींग कशें जावंक शकता. तितून ते म्हणटा कंप्लेनीन की मॉलेस्टेशन जालें. इतले लोक आसतना फादर आसलो बराबर पोलीस आसले PI आसतना मॉलेस्टेशन जावंक शकता. ह्यो सगळ्यो फॉल्स कंप्लेन आसा रामाक फटोवपा खातीर. आमचे कडेन CD रिकॉर्डिंग आसा टू प्रूव दॅट नो एनी इन्सिडंट अकर्ड ऑन द सायट एज एलेज्ड बाय द कंप्लेनंट. आतां ह्यो फॉल्स कंप्लेन कित्याक केल्या? तांकां जे IT पार्का खातीर एजिटेशन जालें, जे IT पार्का खातीर ते जे लोक आमचे ट्रायबल लोक ओपोज करताले आनी जे एक्टिविस्ट तेंचे वांगडा तांकां सपोर्ट करपा खातीर आयले तेंचें एटेंशन डायवर्ट करपा खातीर हे असल्यो फॉल्स कंप्लेन घालून ते तांकां फसोवपाचो तेणी प्रयत्न केला. आतां IT पार्का ओपोज करतना 3 युथांचेर अटेम्प्ट टू मर्डर जालो. तांकां मारपाचो प्रयत्न केलो. आतां ते तांचे साधले ना म्हणून आतां तेणी अश्यो बायलांक फुडें काडून अश्यो फॉल्स कंप्लेनी रजिस्टर करपाक तांणी हें केल्लें आसा. आदिवासी लिडर जेन्ना नाका आशिल्ल्या सरकाराच्या प्रयत्नाच्या आनी अशा बेकायदेशीर कामाच्या विरोधान आवाज केला तेन्ना आमचेर अन्याय केला असो आरोप संघटनेन केला. तशेंच सरकारान रामा काणकोणकाराचेर केल्ले हे खोटे कागाळी फाटी घेवचे आनी योग्य ताचेर कारवाय करची अशी मागणी केल्या. जे ट्रायबल लिडरांनी जेन्ना आवाज उठयलो आपल्या रायटा खातीर कॉन्स्टिट्युशनल रायटा खातीर आनी जेन्ना खंय इलिगल कंस्ट्रक्शन जावं आनी इलिगल एक्टिविटीज चलताल्यो तेजेर आवाज उठयलो तांकां टार्गेट केल्लो. अशीं कितलींशीं कारणां आसा. पयलीं कारण एक म्हणल्यार आमचो निलेश गांवकर आनी रविंद्र वेळीप आनी इलिगल मायनिंगाचेर तांणी आवाज उठयलो तांकां जितो मारपाचो प्रयत्न केल्लो गेलो. तेजे नंतर सुरेन गावडे फ्रॉम सत्तरी तेणी इलिगल मायनिंगाचे कोर्टान केस रजिस्टर केल्ली तेजेरूय तेकाय 2 मारपाचो प्रयत्न केलो. एकदा तेजे एसीड अटॅक जालो, दुसरीदा तेका चाकू घेवन मारपाचो प्रयत्न जालो. सो सांगपाचें इतलें म्हणल्यार आमचे जे ट्रायबल लिडर आसा तांकां तांचे तांकां
तेंचे जिवाक त्रेट आसा. तशेंच रामा काणकोणकरान फाटी पीडीएचो मुवमेंट केलो, पीडीएक ताणे ऑपोज केलो, ताका तेजेर अटॅक जालो. सो आमी इतलें सांगूंक सोदता की हें तुमचें जें आतां तुमी अशें तें चलयलां तें आमी आतां हेजे फुडें सहन करून घेवचें ना. आनी आय वॉन्ट टू वॉर्न रोहन कवटे एंड हीज ब्रदर, डोंट फोर्स अस टू टेक लॉ इन हँड. आनी आमकां तुमी नक्सलायट जावपाक तुमी प्रवोक करनाका. आमी जर उठली जाल्यार 2011 जशें आंदोलन जाल्लें तेज्याक मोठें आंदोलन आमी करून दाखयतले, आनी आमी तुमकां दाखयतले आमी कितें तें. आनी फेडरेशन डिमांड करता की ज्यो फॉल्स केसीस रामाचे आनी जे तेंचे वांगडा जे लोक थंय उपस्थित आसले तेंचे केल्ले आसा त्यो ताबडतोब विड्रॉ करच्यो. संविधानान बायलांक हक्क दिल्यात, पयशे मेळटात म्हूण कोणय चल्या मनशाची इज्जत पिड्ड्यार करपा खातीर संविधानांतले हक्क आनी कायद्याच्या संरक्षणाचो एका बायल मनशान गैरवापर करप ही आमकां बायलांक लज आसा. तशेंच ज्या बायल मनशान कागाळ केल्या ताच्या चरित्राचेरय पत्रकार परिशदेन हजर आशिल्ल्या बायलांनी प्रश्न उबो केला. रामा सारक्या भुरग्याचेर जो एक एक्टिविस्ट म्हूण जो पळय भायर सून आयला ताचेर कित्या खातीर हो असलो आरोप. आमी हे पळय आमी आसा बायलो आसा खुबश्यो बायलो, आमकां कितें आमी रातचे 12-1 म्हणल्यार रामा बरोबर रावन थंय गजाली उलोवपी आमचो भुरगो तो. आमच्या भुरग्याचेर जर तुमी आज अशे आरोप करपाक लागत जाल्यार फाल्यां आमची फुडली जी पळय आमची भुरगीं बाळांची पिडी तांकां तुमी दवरचे ना. आमकां बायलांक गव्हर्मेंटान कसलोय जरी म्हणजे कायद्यांतल्यान जर सूट दिल्या ताचो अर्थ असो न्ही की मेळटा तें आमी दुसऱ्याचेर हें घालून ताका हें करून उडोवचो. त्या भुरग्याचें लायफ एक पिड्ड्यार करून उडोवपाचो आमकां कांयच हक्क ना. ते प्राची म्हणटा ते कोण, ताजी हिस्ट्री कितें, हें कोणें हें करून पळयलां. आज पसून इतलें जर जालां जाल्यार ते प्राची त्या रामाक परत कॉफी पिवपाक कितें आपयता. आमचे कडेन सगळे एविडन्स आसा. आज 3 दीस जाले पयर ते आयले ना कोर्टाक, आतां ताणें 13 तारखेक येत म्हूण सांगलां. हाजे वेल्यान प्रेसान तुमी सुद्दां पत्रकारान सुद्दां हाजेर कितले बाबा सत्य कितें आनी असत्य कितें हें तुमकां सुद्दां आमी आनी सांगपाची गरज ना. आमचे पेक्षा तुमकां खूब चड खबर आसा. तर म्हाका सांगचें, फादर आसलो थिंगा, गांवचो लोक आसलो, पंच मेंबर्स आसलो, इतली हिम्मत जाली आमच्या रामाक तेजेर मॉलिस्टिंग करपाक, हें कोणाच्यान मानूंक शकता हें. हे चेडू म्हाका दिसता पयशांक लागून कितेंय करूंक शकता. हांव म्हाका लज दिसता एक बायल जावन एक बायलेन अशें करप म्हणल्यार. एक कायद्याचो ताणें फायदो उठयलेलो आसा आनी त्या व्हिडियो रिकॉर्डिंग हेजेर तेजे रिकॉर्डिंगाचेर तर तूं आयकोशी ते एक स्टेटमेंट मारता की जरी तर म्हज्या बॉसान म्हाका सांगलें म्हाका जिवेशी मार हांवें मारचेंच पडलें, तर हें दाखोळ कोत्ता की रोहन कवटेचो भाव ताका जिवेशी मारपाक कॉफी पियोंक आपयता म्हणून. तर हें कशें जावचें, हाका कायदो ना. आतां इतलें इन्वेस्टिगेशन फास्ट केलें, ताका NC काडलें, ताजेर FIR केलें, इतलें केलें, पूण रोहन कवटेच्या भावाचेर कित्याक कांय कारवाय जावंक ना, हो म्हाजो पयलो प्रश्न. दुसरो प्रश्न, जो FIR कसो केलो, पुलीस फुड्यान आसतना ही मॉलेस्टिंग केस खंय कोर्टान घालची. हांव एकूच जजा कडेन जावं कोर्टा कडेन हेजो न्याय मागता. तो इतलो खालतो भुरगो आनी तो जीव देखून दिवपी दुसरे पासत असलो भुरगो तो, आनी असल्या भुरग्याचेर हे बायलेन असले सामके असले हें घालचे मॉलेस्टिंग केस घालचे न्हू. हे बायलांक लॉज आमकां की पयशांक लागून हे बायलेन आपल्याचो आबरू वाग रस्त्यार घातलो म्हणून. तेन्ना मागता गोवर्मेंटाक ही पळय डिफेमींग केलें ह्या भुरग्याक, फाल्यां तेजो संवसार आहा. फाल्यां कोण चेडूं ते कडेन काजार जावपाक जाय जाल्यार हे पळय तेजेर काडलें तें परत ते कडच्यान वसुली करचें. इतलें डिफेमींग केलां ताका ती त्या चेडवा कडच्यान ही वसुली करचें म्हूण हें हांव मागतां सरकारा कडेन. आनी तशेंच हें इलिगल पळय जालां पळय तें सगळें जावं IT पार्काचें जावं खूंय इलिगल चालू आहा न्हू, तितलें बंद उडोवचें सद्याक. सरकार लोकां खातीर वावुरता खंय, मात प्रत्यक्षान सरकार सदांच लोकांच्या विरोधान वावुरता. सरकाराच्या बेकायदेशीर कामांक कोणी विरोध केलो जाल्यार गुंडा धाडून मारपाचे प्रकार भाजपाच्या सरकारान घडटात. ह्या सरकाराक बुद्ध शिकोवपाचो वेळ आयला अशें रामकृष्णा जल्मी उलयलो. लोकांचे बरें करता, कल्याण करता म्हूण सांगतात,
जाल्यार आमच्या लोकांक अशें कशें हाडून मारपाक सोदतात हो पयलो प्रश्न आसा. दुसरें, हें सरकार पळयल्यार हें बिल्डराचें आनी हें मोठें मोठें लोकांचें सरकार जाल्लें आसा. तें सरकार हें जनतेन बेग्यांतले बेगीन उडोवपाक जाय, जातल्यान सुटका जातली. हें चड जालां. आज पळय आमी पयर पळयलें की एका जो आपलो रस्त्या खातीर उडो मारपाक झगडटात तेची तेका सरपंच आनी ते रोहन खवटेचे मनीस तेका मागीर मारतात. हें कितें चल्लां ह्या गोंयांत? ही गुंडगिरी चल्ल्या. हें लोकशाही उरलें मात तरी? हें सरकार हें खरें तर बेग्यांतले बेग्यान ह्या राज्यपालान किंवां राष्ट्रपती इंटरव्हीन करून हें गव्हर्मेंट डिझॉल्व करपाक जाय आनी हें बरें जनतेचें सरकार हाडपाची गरज आसा. आज वयत थंय युथांक प्रॉब्लेम जातात, आमच्या लोकांक प्रॉब्लेम जातात, एवरीवेर देर इज अ प्रॉब्लेम. सो आमी डिमांड करतात की हें सरकार हें लोकांनी उडोवपाक जाय. आतां टायम आयला, चड जालें सरकाराचेर आनी लोकांक पेटोवन उडोवन ह्या सरकाराक बुद्द शिकोवपाची आसात. आमचो डिमांड आसा, जाता तितले बेगीन केसी हेंचेर विथड्रॉ करात. आतां खूब जालें, सरकार जर विनाकारण आदिवासी लोकांच्या फुडाऱ्यांचेर बायल मनशां कडल्यान खोटे कागाळी करून सतावपाक लागले जाल्यार आमी कित्याक म्हूण वगी रावप? खोटी कागाळ केल्ल्या बायलेचेर आमी आतां कागाळ केल्या, अशी माहिती रवींद्र वेळीपान दिली. वी हॅव टेकन अ सिरियस कॉग्निझन्स ऑफ दीस एन्टायर इन्सिडंट बिकॉज वी हॅव आमचे कडेन व्हिडिओ एविडन्स आसा, आमचे कडेन ऑडियो क्लिप आसा रिकॉर्डिंग, जे कन्वर्सेशन आसा रामा काणकोणकर आनी ह्या प्राची चोपडेकर हाजे मदींतलें. सो एट्रोसिटीज एक्ट असोय सांगता की खंयचोय समज जर एक नॉन ट्रायबल मेंबर समज जर एक एसटी भुरग्याक जावं एसटी कम्युनिटीच्या मेंबराक समज जर मलायन करपा खातीर ताजेर जर फेक एड फ्रेव्हलेस जर कंप्लेन घालता देन ही ऑर शी कॅन बी प्रोसिक्युटेड अंडर द प्रिव्हेन्शन ऑफ एट्रोसिटीज एक्ट अंडर सेक्शन 3. कळ्ळें न्ही? सो जे ऑडियो क्लिप आनी व्हिडियो जर पळयलो जाल्यार सामके क्लियर आसा की तेजेर फेक एंड फ्रिव्हलस कंप्लेन घातलेली आसा. सो वी हॅव आस्क्ड द सुपरिटेंडंट ऑफ पुलीस द PI एंड द कलेक्टर टू बुक दीस मिसीस प्राची चोपडेकर अंडर सेक्शन 3 ऑफ प्रिव्हेन्शन ऑफ एट्रोसिटीज एक्ट. आनी समजा जर एक दोन दिसां भितर समज जर FIR तेजेर रजिस्टर करना बिकॉज वी हॅव द प्रेमाफेशे आमकां कळटा की देर आर दीस द कंप्लेन वीच वॉज लॉज्ड अगेन्स्ट रामा काणकोणकर वॉज कंप्लिटली फॉल्स. आनी समजा जर दोन दिसां भितर जर FIR रजिस्टर करना देन द ऑथॉरिटीज वील बी हेल्ड रिस्पॉन्सिबल. वी वील अप्रोच टू द सेशन्स कोर्ट एंड वील गेट डायरेक्शन्स फ्रॉम द कोर्ट एंड दीज ऑफिसर्स हू इफ रिफ्यूज टू रजिस्टर द FIR वील बी प्रोसिक्युटेड अंडर सेक्शन 4 ऑफ दॅट एक्ट. सो आमी स्ट्रिक्टली आमी डिमांड केला की सगळ्याच्या पयलीं FIR जावपाक जाय एन्ड जें कितें सत्य आसा पळय ह्या इन्सिडंटा भितर तें सगळें जनतेच्या मुखार येवपाक जाय. कित्याक आयच्या दिसाक रामा काणकोणकर हाजी इमेज कंप्लिटली मलायन जाल्ली आसा.